Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आमदार उलयता आसतना ते सांगलें की मायनिंगेची समस्या आमच्या शिरगांव भागांनी आसा आनी मोठी समस्या आसा, कारण मायनिंग वेवसाय, कारण हांव तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हांव त्याच मायनिंग भागाक रावता. त्यो तुमच्यो समस्या आसा त्योच म्हाज्यो समस्या आसा आनी मायनिंग मायनिंगच्यो समस्याय पळयल्या, मायनिंगचे फायदेय पळयल्या आनी बंद जाता उपरांत ते कितें जाता हें बी हांवें पळयलां. तरी एक गजाल हांव निश्चीत सांगता, पयल्या दिसा सिन्सियरली मायनिंग चालू जावचें हाज्या खातीर हांवें प्रयत्न केला. ज्यांच्यानी मायनिंग बंद उडोवपा खातीर वेगवेगळे केसी घातल्यो, ताचेर कोण केन्ना उलोवंक ना आनी आतां तो पुती गांवकार म्हाज्या आरोप करता. अरे, तो खंयचो? तो म्हजो गांवकार आसूं, हांव उलयना. अरे, तेंची मुळात तो सांगता, ताका सांगपाची गरज आसा, तुजें पोट कितें भरता तें सांग म्हणून. आनी तो म्हाजेर कितें आरोप करतलो? मायनिंगेच्या भावान हांव वळखता. मायनिंगेच्या लोकांच्यो समस्या पुराय हांव जाणा. म्हाका पुती गांवकारान सांगपाची गरज ना मायनिंग कितें करचें. अरे, हो खंयचें सांगतलो? अरे, टिकेटान केस कितें आसा, ती कशी सोडोवपाची हें हांव जाणा. ताच्या लेजिस्लेचर जातलो किंवा ते सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय आसतलो. फक्त काही सुप्रीम कोर्टाच्या निर्णया खातीर आमी फाटीं आसतले. पण हांव एक गजाल निश्चितच सांगता की हांवें जेन्ना म्हटलां, हांवें म्हटलां मायनिंग एक्टिविटी हांव चालू करतलो आनी निश्चितच सांगता की मायनिंग जर बंद उरलेलें आसा तर हांव परत रिपीट करता, हांव दिगंबर कामत हांच्यानी मायनिंग बंद उडयला. 2007 ते 12 जर मायनिंग कितें रिन्यू जाल्ली आसा तर आज मायनिंग बंद जावचें नासलें. ही मुळात समस्या जी आसा ती दिगंबर कामतीन केल्या. हो पुती गांवकर दिगंबर कामतीन उलयना, मेळ्ळेलें आसा. म्हणून हांवें सांगलें की मायनिंग एक्टिविटी जी आसा ती पुराय फुडल्या 3 म्हयन्या भितर रेग्युलर मायनिंग एक्टिविटी सुरू जातली आनी निश्चितच रित्या इन फ्युचर मायनिंग डिजिसूय बी स्टार्ट जातली. सगळ्यांकूच सरकारी नोकऱ्यो मेळप शकना. सरकारान सुरू केल्ल्या मॉडल करिअर सेंटराची सायट व्हिजिट करची. म्हजो एक भाव आत्तां उलयलो, ताका म्हाका स्किमी आमच्या कडेन पावत ना. हय, पंचाची जबाबदारी आसा, बट तुजी जबाबदारी आसा. हांव जेन्ना म्हणटा, तूं म्हणटा तेन्ना स्किमी आमच्या कडेन पावना, कितल्या जाणांनी नो your scheme हे सायटीचेर वचून पळयलें हें म्हाका सांगता. सांगता हांव, हांव जें प्रत्येक काम करता तें मना पासून करता, हांव काळजांतल्यान करता आनी तें प्रत्येका मेरेन पावचें म्हणून करता. म्हाका दिसता की प्रत्येकाचें काम जावचें. तेणी नोकरेचो विशय काडला. हय, म्हाजी इच्छा आसा, गांवांतलो जो तरणाटो बेकार आसा ताका नोकरी मेळपाक जाय ही म्हाजी इच्छा आसा. पण 100% लोकांक गव्हर्मेंट नोकरी दिवंक शकना. It is not possible. पूण तो देव घेवन मुख्यमंत्री जालो जाल्यारूय शक्य जावचें ना. म्हाजें म्हणणें आसा, पण जो इलिजिबल आसा ताका नोकरीची गरज आसा, ताका नोकरी मेळची आनी म्हणून तर गव्हर्मेंट आसतली नाल्यार प्रायव्हेट आसतली नाल्यार सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसतलो, गव्हर्मेंटान मॉडल करियर सेंटर सुरू केलें. Bureau report, prudent.